बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भावनो बहिणीनो, इजाया प्रवादीचो ग्रंथ अवस्वर 53 चौथी आणि 5वी ओळ. देवाचे उतर आमकां सांगता, आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो, ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या. आमचो स्वामी आमचे मदें हजर जाता, आमकां गूण करच्याक, आमकां बरें करच्याक. तो संवसार सरा पर्यंत आमचे सगळे आसा म्हूण ताणें बसयला. ताचे हजरपण वळखून घेवन ताचे आराधन आमी कणघव्या गीत ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. सर्गीत हांव देवो नायिल्लो जिवो उडो म्हजे सरशी येता तो केदीस मुखे उसना, म्हाका सत्मान था तो केदीस थाने उसना. वय स्वामी आमचे बसोक सर्गात हांव तूं देवो नायलाय, तुजे हजरपण आमी वळखून घेता, तुजे आराधन आमी करता, तुका आमी वखाणटा. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತಹ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತಹ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ, ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ.
पळय सक्रामेंतांत हजर जावन आमकां हर एकल्यांक तूं आपणूंक आशेताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां भरूंक आशेताय. तूं आमकां सांगताय म्हजे सरशेतला कोणाकच हांव पयस करिसना. पळय आमकां कोणाकच केदेंच तूं पयस करिनाय. पूण आमी वळखून घेता आनी तुजे सरशे आमी येता. तुजे जावन कृपा जोडूंक आमचे काळीज आमचे मोल उक्ते करून आमी तुजे सरशे येता. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೀಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿರೆನೋ ನಾನೆಂದು ಆನಂದಿಸು. ಆತ್ಮದೊಡೆಯ ಯೇಸುವೆ ಸಜೀವವೀಯುವ ದೇವರೇ ಬಳಲುತ್ತಿರೆನೋ ನಾನೆಂದು ಆನಂದಿಸು. ನಿನ್ನನು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ನಿನ್ನಳು ನಾನು ಐಕ್ಯವಾಗುವಂತೆ ಸ್ಪರ್ಶಿಸು, ನನ್ನ ಅಭಿಷೇಕಿಸು. ಕಣ್ಣೀರಿನಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವ. ಕಣ್ಣೀರಿನಿಂದ ತೊಳೆದು ಕಾಯುತ್ತಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಪೀಠವ, ಆ ಬಲಿ ಪೀಠವ. ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 स्तुति महिमा आता आणि सदा सर्वदा. हालेलुया, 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 हालेलुया. बो पवित्र eucharistant आमचे पासोद हजर जाल्ले आमच्या सोम्या थंय एकेड बोर आमचे दिस्त आमी कसोवया. हेब्रेवां बरयल्लें पत्र आमकां सांगता, हेब्रेवां 12 दुसऱ्या वळींत सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी कसया, कित्याक तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट जावन आसो आमचो सोमी आमचे संगत आसा. तो आम्हा हर एकल्यांक पळयता. ताची दिस्ट आमचेर कसलेली आसा. तो सर पदवेदार आनी सक्तिवंतरी किरकोळ मनशापण घेवन
आमचे मध्ये जियोंक आयिल्लो. आमच्या सोम्याची दया, ताचो मोग, ताचो काकूळ तो आमच्या जिवितांत वर्त्या रितीन आमी अनुभव केलेलो आसा. वैज असो वैज जावन, श्रेष्ठ वैज जावन तो आमचे मध्ये आसा. ताका वळखून आमच्या काळजांत थावन ताका आमी अर्घां दिवया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, लुकाचो वांजेल अवस्वर 4:30-8 वळी थावन आमी वाचले जाल्यार थंयसर स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयिल्लोसो उद्देश आमकां तो कळीत करता. लुकाचो वांजेल अवस्वर 4:30-8 वळी थावन Book of Gospel of Luke, chapter 4, verses 38 onwards. सिनागोगांतलो बायसन जेजू सिमोनच्या घरा गेलो. थंय सिमोनची ससूमाय कठीण तापान न्हिदिल्ली आनी तिचे खातीर ताणें ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सशीन उबो रावून तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो. तक्षण ती उठली आनी ताची सेवा करूंक लागली. दीस बुडोवन येतना ज्या कोणाचेर विविध पिडा रोगांची मनशां आसलीं तांणी सक्तांनी तांकां ताचे सरशी हाडलीं. हर एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां गूण केली. सबारा भितरले देवसारी तूं देवाचो पूत म्हणून भोप घालीत बायसन गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जानास ते देखून जेजू तांकां बेश्टोवन उलोवंक सोडिनातलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर ह्या लुकाच्या वांजेलांत जेजूच्या परगट जिणेच्या सुरवेरेस जेजून कितें केलें म्हणून आमकां वाचूंक मेळटा. थंयसर जेजू ताचे सरशी आयिल्ल्या हर एका पिडेस्तांक बरो करता. देवसराच्या गुलामपणांतून आशिल्ल्यांक सुटका तो दिता. बरें करचें, पिडा गूण करचें, सुटका दिवचें तें मिसांव घेवन सोमी आयिल्लो ह्या संवसारी म्हणून लूक आमकां कळीत करता. बसयिल्ल्या सुरवंदराच्या येणा विशीं सांगून दिल्ल्या प्रवादे पैकी इसाइया प्रवादी एकलो जावन आसा. तो मनशा कुळाचे बाचवे पासो देवाचो सेवक जावन तो कसो कश्टातलो म्हणून प्रवाद करून ताणें सांगलां. आमचे कश्ट ताणें भोगले, आमचे दुखीचो भार ताणें घेतलो, ताच्या घाया वरवीं आमी गूण जाल्या म्हूण ताणें बरयलें. आपल्या परगट जिणेच्या सुरवेर नाझरेथच्या सिनागोगांत आपले मिसांव कितें म्हूण जेजून उक्त्यान इसाइया प्रवादाच्या उतरांनीच परगट केलें. लुकाच्या वांजेलांत 4व्या वस्वरांत दिसा आमी तें वाचता. कुरड्यांक दिश्ट, दनसतेल्यांक सवकासाय बसोवंक ताणें म्हाका धाडला. ही उतरां सोम्याची जावन आसात. मोगाच्या भावा भयणीनो, अशें बसयिल्लो सुरवंदार पिडेस्तां खातीर तांकां तांच्या पिडेंतली सुटका दिवचे खातीर आपली जिणी झरायतलो म्हणून प्रवादी थंयसर उक्त्यान परगडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या परगट जिणेचेर एक नदर घाली जाल्यार सबार कडेन जेजून विविध थरावळ पिडेंत आशिल्ल्या बरें केल्ल्या विशयांत आमी वाचता. थंयसर आमी वाचतना आमी समजता की जेजून पिडेस्तांक वखदां दिवन गूण करूंक ना. सबार जण वखदां दिवन गूण करतात, पूण जेजून वखदां दिवन गूण करूंक ना. ताणें तांचे कुडीचे वा अस्वस्थ कुडी विश्वाची परिक्षा करूंक ना. तडपटी कोणी पिडेस्त जालो जाल्यार ताची पयले परिक्षा करची पडटा, ताची पिडा कितें म्हूण समजचें पडटा, मागीर दाखतेर एक वखद दिता. तेंय ताणें करूंक ना. ताणें तांचेर शस्त्रचिकित्साय करूंक ना, ऑपरेशनय खंयचेंय करूंक ना. बगार जेजून
बरें केलें, पिडा गूण केली आपल्या उतरांनी वा आपडून तांकां बरें केलें म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. जेजून एकच उतरान पिडेस्तां बरें केलें वा थोडे पटी ताणें आपडून पिडेस्ताक ताणें तांकां बरें केलें. ताच्या उतरांनी गूण करची सकत आनी पदवी भरिल्ली म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट करता. जेजून एक उतर उलयता आसतना ताच्या उतरांत थंयसर गूण करची सकत आसली, विशेश थंयसर पदवी आसली. पिडेस्तांनी ताका आपडुनी गूण जावची सकत जोडली. जेजून पिडेस्तांक आपडले मात्र न्ही, पिडेस्ती येवन जेजूक आपडूंक लागीं सरता आसतना थंय तावन जेजू तावन गूण जावची ती सकत तांणी जोडून घेतली. देखून जेजू तावन मस्त बरेंपण जाल्लें पळोवन लोकांन सांगलें थोडे उद्गार आमी पयलीं पुस्तकान वाचता. लोक म्हणटा वडी एक प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. लुकास एवांजेल 7 वचवर 16 वळेंत आमी तें वाचता. वडी एक प्रवादी आमचे मदें उठला, देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. आनी कडेन आमी वाचता लुकास एवांजेल 4 वचवर 30 आनी 7 वळेंत कसली उतरां ही अधिकारान आनी पदवेन देवसारांक तो फरमायता आनी ते भायर सन वेतात. कसली उतरां ही तो फरमायता, अधिकारान तो फरमायता आनी देवसार भायर सन वेतात. मार्कास एवांजेल 2 वचवर 12 वळेंत आमी वाचता असलें आमी येदोळ देखिल्लें ना, असलें आमी येदोळ देखिल्लें ना. मोगाच्या बाबडीनो ही उतरां आमी आयकत आसतना एवांजेलांत वाचता आसतना जेजू खरोच एक श्रेश्ठ वैज म्हळ्यार सत देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. मोगाच्या बाबडीनो मनशाक पिडा येवची स्वाभावीक जावन आसा. हर एकल्याक आमकां पिडा येता आनी पिडा आयिल्ल्या वेळार थोडे फावटी आमच्या मतींत एक चिंता येता, हांवें वखद करून पिडा तावन सुटका जोडूचे गी, भलायकी जोडूचे गी, ह्या मागण्या मुखांतर बरेंपण जोडूचें. एक तराची एक चिंता आमच्या मतींत थोडे फावटी येवचें आसा. सबार म्हाका विचारलें आसा, फादर हांवें मागणें करूनच बरें जावंक जाता गी, ह्या वखदाची गरज आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमी सारकें समजलें जाल्यार वखद करच्याक आनी मागच्याक कांय ते एकाक एक विरोध न्ही, आमकां दोनांची गरज आसा. आमी पळोवंक जाल्यार मोगाच्या आजकाल विज्ञानांत जायते प्रगती जाल्ल्या वरवीं हर एक पिडेक वखद सोदून काडला म्हणल्यार आमकां दिसता. पूण फकत वखदां मात्र कोण एकल्याची पिडा गूण करूंक शकतात गी. एक सवाल आमी विचारूंक जाय मोगाच्या भाव भयणीनो, वखद मात्र एका मनशाची पिडा गूण करूंक शकता गी? कितें पिडा गूण करता? कित्याक त्या वखदांत देवाची मजत आनी आधार केदाळ आसा, तो मनीस बरो जाता. देव आपली गूण करची सकत एका वैजाक आनी ताणें दिवच्या वखदांक लायना तर पिडेस्तान गूण जावचें कशें? मोगाचें न्हू, ती वखद कितें आमी घेता थंयसर गूण जावची सकत त्या वखदान देवान घाल्ली जावन आसा. तो वैज वखद दिवचो तो ताका ती दिवची जानवाय, ते वखद खंयचे ताणें दिवचें म्हूण सारक्या रितीन वखद दिवचें पासून ती देवा आतां ताका मेळ्ळें जावन आसा. त्या देखून आमी वखद घेवन गूण जावच्यान ती देवाचो आदार आसा, देवाची मजत आसा. मोगाचें न्हू, हें आमी वळखून घेवचें. त्या देखून वखदाक आनी मागण्याक कांय एकामेकाक कांय विरोध पण ना. थंयसर दोनांची गरज आसा. वखद खाण घेतानाय आमी सारक्या रितीचें वखद आमी खाणुचे खातीर आनी आमकां वखद दिवच्या वैजांनी ते सारक्या रितीचें दिवच्या खातीर आमी मागास जाय. कित्याक सबार पोटी मोगाच्या बाबने आमी पळयता रॉंग वखदां आमी घेता आनी पिडा आनीकय सरता आनी सबार पोटी मनशाचो जीवच गेल्लोय थंयसर आमी हाचे विशयान निदर्शन आमच्या जिवितांत आसा. त्या देखून मोगाच्या बाबरीनो आमी वखदां खाण घेतना भोव विशेश रितीन सोम्याचो आदार मागा जाय. देवान दिल्ली जानवाय एका वैजातय ताका गूण करची सकत हाडूंक शकता. मोगाच्या बाबा तस जेजू आमकां आमी घेवच्या वखदां मुखांतर आपडटा.
खाली मागण्यान मात्र न्ही आमी घेवच्या वखदा मुखांतरी जेजूस आमकां आपोवन बरें करता हें सत आमी जाणा जाय आनी मगाच्या बाबून त्याच वैजांच्या वैजाक जेजूक आमी आपणूंक सोडी जाय आमचे जिविताक आमी समर्पण दी जाय ह्या खातीर आज आमी ह्या आराधना वेळार प्रत्येक जावन कृपा आमी मागून घेवया हर एक आमच्या जिविताच्या संदर्भार आमी जेजू सरशी येवंक तो आमचो वैजाचो वैस म्हूण वळखून घेवन ताणें आमकां आपूण बरें करच्या पासून आज सोम्याची कृपा आमी मागया एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया सोमी जेजू आमचे मदें आसा ताजे गुण करचे सकत तो सदांच आमचे थंय वळोवच्याक तयार आसा केदळा तो वैजाचो वैस म्हूण आमी वळखून घेता ताका आमी आपणूंक सोडता तो ताची सकत आमचे थंय वाळटा तर ह्या वेळार आमकां सोम्या मुखार समर्पण दिवया कशें एक ल्हानशें भुरगें आपणाकच आपल्या आवय बापाय मुखार खालतेपणी समर्पण करता त्या रितीन आमच्या जिविताचें समर्पण आमी आज करया आनी सोम्याक आमी सांगया हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव जावन आसा हर एक दीस हर एक घडी तुजी गुण करचे सकत सोम्या हांव भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हरे दीस हर एक घडी गुण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सकत भोगता तुजें बाळ हांव तुजें बाळ सोम्या सोम्या तूं आमकां वाट दाखय कित्याक तूं जावन आसाय वाट सतानी जिवीत समर्पण आमच्या जिवितांत सोम्या आमी वाट चुकोवन वेता बऱ्यांतले बरे निर्धार आमी करच्या बदलाक सोम्या वांगडा वाटेक आमी मालवता आज सोम्या तूं आमचे संगी रावून आमकां वाट दाखय जिविताच्या वाटेन आमकां तूं चलय वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या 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 हरे दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या हरे दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय तूं वाट दाखय सोम्या पळय सोम्या आमच्या जिवितांत सबार संख्या आमकां आसता इतरांच्या वायटाक आमी वळख जाता थाळण्याक तेंते सवाक आमी बली जाता सोम्या ह्या संदर्भार आमी सदांच तुजे थंय रावच्याक तुज्या कृपेन आमी जियोवच्याक आमच्या जिवितांत बरवसो सांडून निराश जायनासतना सदांच तुजेर आमची फात्यांनी थीर करून आमी जियोवच्याक सोम्या तूं आमकां राख सोम्या तूं आमकां सांबाळ सर खाळोवपाच्या सक्तीचे जैत करून सोम्या तुका महिमा दिवच्या पासून तूंच आमकां राखून कर सोम्या राख आमकां सोम्या राख आमकां राख म्हाका तूं राख म्हाका सोम्या राख म्हाका तूं
राख म्हाका सौम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सौम्या राख म्हाका तूं राख म्हाका सौम्या हरे दीस हरे घडी तू मोजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सौम्या हरे दीस हरे घडी तू मोजे संगी रावन राख म्हाका तूं राख म्हाका सौम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या हर एक दीस हर एक घडी गुण करची सगळं भोगता तुझे बाळ हांव तुझे बाळ सौम्या हालेलुया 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 सौम्या जेजू तुझी गुण करची सगळं या मूर्खांचे तुम्हाला सौम्या जेजू हर एक तरहची पीडा शिराच्या जीवितातले खाणून सौम्या जेजू दैविक सत्य नका दुबर सौम्या जेजू पुढेची मोदीच्या आत्म्याची बरी भलाई की तुझ्या मूर्खांना बाई सौम्या जेजू एक सुटकेच्या जीविताने जीवनच्या सौम्या तुझ्या भोड दंगाला बाई तुझी मूर्खा दंगाला बाई सौम्या प्रेज जीसस थँक यू लॉर्ड हालेलुया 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 सर आमची त्या सवा इच्छा दिसाचे अत्रेक सौम्या मुखार आमी दवरया जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भावा भयणी पासत आज आमी प्रत्येक जावन अर्घां दिवन तांचे पासत मागता आज जल्मा दिवस आचरण करता नील मछादो दुबय तावनू तशेंच पीटर ताचो जल्मा दीस आचरण करता आसतना देवान दिल्या सर बरेपणा पासत संतोष समाधाना पासत देवाच्या कृपेदाना पासत आज अर्घां दिता तशेंच 64 वर्सां जल्मा दिवस आचरण करता अपोलिनार अल्वारिस काद्री रॉक पेंदूर तावनू काजारी जिविताच्या दिनापासत आज वार्षिक दीस संभ्रमताना काजाराचो अर्घां दितात फ्रांसीस आनी फिलोमिना मेंडोन्सा बारकोट तावनू हे आमच्या सर्भाव पणिकेच्या दिसाचे सुभाष आमी पाठयता देवाची विस्तार आशिर्वादां तांचे ताच्या कुटुंबाचेर आमी आज मागता हांगासर सभाजन आमकां अर्घां दिवंक सांगलां तांकां देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज प्रत्येक जावन अर्घां दितात ग्रॅज्युएशन बरान जाल्ल्या पासत शिहान प्रणीत डिसोजा मरिया डिसोजा तशेंच कुटुंबान संरक्षण देवान फावो केल्ल्या पासत अर्घां दितात प्रमिता ऑजवाल्ड डिसोजा अंबरनाथ तावनू तशेंच बरी भलायकी दिल्ल्या पासत युरीन रिपोर्ट बरो मेळ्ळ्या पासत अर्घां दिता अनिता तशेंच मुल्की तावन अर्घां पठयता मायकल फुटादो सांत आंतोनीक अर्घां दिता आशेर सामुएल आज अर्घां दिता ग्लॅडलिन ग्लोरिया फर्नांडीस लाबुल्या सर बरेपणा पासत रिवन जोएल डिसोजा अर्घां दिता तशेंच अर्घां पठयता सौम्या जेजूकू सामसे तावनू सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब प्रवीणा डिसोजा आनी कुटुंब सस्तान तावनू लूसी डी अल्मेदा मिलाग्रीस तावनू अर्घां पठयता तशेंच अर्घां दिता न्यूयॉर्क तावनू क्लॅरिन सिक्वेरा हे आमच्या भाव भयणी सांगाता आमी सौम्याक अर्घां दिवया आमकां दिल्ल्या सर बरेपणा पासत उपकार आमी बावडया अर्घां आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू अर्घां आनी होगलाप तुका सौम्या जेजू सभाजनांनी आमकां मागोवंक सांगला मागणी बसयल्ले आसा तांचो आमी ह्या वेळी उडास करया आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात कश्टा दुखांत आसात तांकां प्रत्येक जावन आज सौम्याक आमी समर्पण दिवया आस्पत्रेन वळवळून आसात आमची भाव भयणी तांकां आमी सौम्या भेटया आज हांगासर आमकां प्रत्येक जावन बऱ्या भलायके पासत मागणे सरले आसा दिनेश गौडा टिकुना कुटुंबा तावनू तांणी मागोवंक सांगला तशेंच आज मागोवंक सांगलेले आसा प्रभाकर बास्त्राय ताच्या पासत रायट एंकल इंजरी तावन ताणें बेगीन सुटका जोडच्या पासत आमी ताच्या पासत मागता तशेंच ज्या भुरग्यांची परीक्षा आनीक जावंक आसा परीक्षा तयार करून आसात भुरग्यां पासत आमी मागया युवजनां पासत आमी मागया ह्या
खरेजमाच्या काळात सबारकडे रेतीरे जावन आसा त्या रेतीरेन भाग घेवच्या सर भाव भयणींक देवाच्या उतरां थंय दैवीक सक्तेचो अनुभव जावचे पासत प्रत्येक जण मागया हांगासर आज जावची ते एका दिसाचे रेतीर ब्रदर प्रकाश हांगासर येतले ह्या रेतीर भाग घेवच्या सर भाव भयणी पासत आमी मागया तशेंच काजारी जोड्यांची रेतीर हांगासर जावन आसा काजारी जोड्या पासत आमी आज प्रत्येक जण मागया आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आयकमचे प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबात अंतरलेल्या सर आमच्या भाव भयणीक सम्याक आमी समर्पण दिवन ससनस विशय तांकां आमी मागया आज प्रत्येक जण आमी मागता देवादीन जॅनेट क्वाड्रस देवादीन मरिया मेंडोन्सा उडुपी देवादीन जाल्ल्या सर कुटुंबाचो सनस उडास करून आज मागोवंक सांगला सेलीन फ्रांसीस मागता आमी कुटुंबात सर अंतरलेल्या सो उडास करून मागोवंक सांगला तेरेजा मोंतेरो मागता एल्विस मोंतेरो पास्कल मोंतेरो आनी एलिजा मोंतेरो उद्यावर 10 वर्साचो उडास एल्विस मोंतेरो तशेंच आज मागता देवादीन अब्राम पीटर विल्सन आलन रेनी लेस्ली आर्चिबाल्ड जेसिंता जूड जुलियट आनी आल्विन फेरावो तशेंच नथालिया वास देवादीन आल्विन फर्नांडीस ताच्या जल्मादिसाच्या उडासाक उडास करता तशेंच पुलगतींतल्या सरात्म्या पासत उडास करून आज मागणी सारता सिल्विया डी कॉस्टा कुवेट तांचे सगळे आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेसांक सुम्या सुमो दवरून ससनसो विशय तांकां आमी मागया ससनसो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाश संचे फकोदी समाधानांत विशय घेवन दी आमेन सरल्या सुमेश भवार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुती समाधानांत विशय घेवन दी आमेन सुमेचे आशीर्वाद भक्तीपणे आमी स्वीकार करूया Praise the Lord. Praise the Lord. मुझे नाव सोनिया ओके निगोळी टाउन डिसेंबर 2023 अंत म्हाका मल्टिपल फायब्रॉइड्स युट्रसान फायब्रॉइड्स आसून म्हजी सर्जरी आसली डिसेंबर 27 हांव 23 सोनवाराची रिट्रीट हांवें हांगा एटेंड केल्ली तशेंच हांव सकाळीं सदांय मुल्कीचें एडोरेशन सदांय सकाळीं आयकतालीं डिसायड केल्ले प्रकार हांव 26 एडमीट जावन 27 म्हजी 3 वरार सर्जरी आसली 26 म्हजें सगळें फिटनेस टेस्ट सगळें रेडी जावन 27 म्हाका 10 वरार सर्जरीक रेडी केलें त्या टायमार डॉक्टरांनी येवन सांगलें तांचे कालिंगी मिशिनरी एरर आसा टेक्निकल एरर आसा तशें इल्लो वेळ आमी वेट करया नातल्यार 2 दिसां उपरांत सर्जरी आसतली म्हणालो मागीर 1 वरार डॉक्टरान सांगलें की मिशीन अजुनूय प्रॉब्लेम आसा तर आफ्टर हांव तुका आतां डिस्चार्ज दिता 2 दिसां उपरांत तुका सर्जरी करया म्हणून तशें हांव घरा गेलीं तशें हांवें चिंतलें की आनी दुसऱ्या एका डॉक्टराक दाखयता म्हणून तशें हांवें ताजे मदें 2 दिसांनी 2 डॉक्टराकचें ओपिनियन काडून गेलें आनी दोगांय डॉक्टराच्या लेकार तांणी सांगलें की म्हाका सर्जरीची गरज ना म्हणून तशें हांव फाटीं कुवेट गेलीं डिसेंबरांत तशें आतां ऑगस्टांत आयिल्लें 8 म्हयन्या उपरांत आतां परतून हांवें चॅकअप करतना 2 डॉक्टरां लागीं ओपिनियनाक गेल्लीं दोनूय डॉक्टरांनी सांगलें की तुका हे फायब्रॉइड्स आसात एज लॉंग एज यू डोंट हॅव एनी कंप्लेन्स रिलेटेड टू फायब्रॉइड्स तुका सर्जरीची गरज ना म्हणून देखून म्हजी सर्जरी कॅन्सल जाल्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां प्रवेशिकीत 5 संको 3.3 कोंकणी भक्ती गिविता बुकां पेज नंबर 43
कळसा होणा एक सावन फावा ता एक ओटान समल्या सोम्या तुजे भोंवती तुजे तोंड पोशी सान भरून पारात्रितान परगतेल्या तुजी दिरवी दयाळ मोगा तुझ्या पावतू सोम्या आमच्या दिवसाक मोगा तुझ्या परकूर पेण सगींच्या कळसा होणा एक सावन फावा ता एक ओटान समल्या सोम्या तुजे भोंवती तुजे तोंड पोशी सान भरून पारात्रितान परगतेल्या तुजी दिरवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो. मगाच्या बाबा बहिणीनो कीर्तन 17 5व्या वळीत हांव 7वी वळ आमकां सांगता मरणाची लारां म्हज्या भोंवती म्हजेर उपरांतली नास करपाचो लोट म्हज्या आंगार आयलो. आखादाच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो थाळो आयकलो. आखादाच्या वेळार सोम्याक आमी उलो मारता आसतना तो आमचो थाळो आयकता म्हळ्यार सत हाच्या पयल्या वाचपा मुखांतर आमकां उगडापे जाता. जेरेमिया प्रवादी ताच्या आखादान सर्वेस्पराक उलो मारता. हांवें म्हजो तक्रार सर्वेस्पराच्या हातान सोडला म्हणटा तो. आज आमी तेंच करया ह्या बलिदाना वेळार. आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया. सदांच ताका उलो मारून तो आमचो ताळो आयकता म्हळ्यार वळखून घेवन ताचेर आमचो भावार्थ भरवोसो थीर करून जियोंक आज कृपा आमी मागया. पातकां आमची वळखून बोक्साने मागोवन सांगाता म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगेव सदांच संवकार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सरपदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत रिस्ता काकूत रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या शिवाय तुका मानवंक आमी सकनाव. पूण तूं काकुळटिवोन देखून आमची काळजां राख आनी तुज्या कुशेचे नीट वाटेन आमकां सोलोवन व्हर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्परान म्हाका तें कळीत केलें आनी तें म्हाका कळीत जालें. सर्वेस्परा त्या समयार तुवें म्हाका तांच्यो मांडण्यो उगड्याप केल्योय.
पूण हांव जाल्यार मरोंक व्हरता तसले सदे बळे शेळये सारको जालो. फळां सोवें रूख कातरून उडोवया आनी ताच्या नांवाचो पर्यंत उडास उरणा जावच्याक जी तेल्यांच्या देशांतलो ताका हुमटून काडुया. अशें उलोवन ते म्हजे विरोध मांडण्यो करतले म्हूण म्हाका कळीत नासलें. पूण तूं सर्वेस्परा न्यायनितीन मुनसुबी करताय, काळजां मनां तूं परकिताय, तर ह्या लोकां कडचें तूं घेतलोय तें फारीकपण म्हाका पळोवंक दी, कित्याक म्हजो तक्रार हांवें तुज्या हातान सोडला. देवाचें उतार हें. देवाचें उडपकार. श्लोक. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. म्हजे फाटीक लागलेल्यांचो हातांतलो म्हाका वाटय, म्हाका निवार. नाजाल्यार सिंहां बरी म्हाका ते ग्रासूंक म्हूण कुडक्यान कुडको करतीत, तेदवां कोणूच म्हाका वाटोवंक सकना जायत. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. म्हज्या नितीवंत आनी निर्दोशी जिवनाक कितें फावो तें म्हाका तूं दी. सर्वेस्परा मनशांची मनां आनी काळजां परकितल्या नितीवंत देवा, पत्की मनशाचें खोटेपण नाश कर, पूण नितीवंत मनशाक तूं सांबाळून दर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. सर्वेस्परस म्हजे राखणेचें डाल, तस्सू ताची कुशी पळतल्यांचे तारान. वय म्हजो देवसू नितीवंत मुनसुबीदार आनी ताचो राग पेटता दिसान दीस. सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुजो हांव आसरो घेता. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी त्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी त्राया. देवाचे उतार आयकोन बऱ्या आनी उदार काळजाण सांबाळतात आनी तिरासनेन फळ दितात ती बागी. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरी राया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्या सवे आसो. सांजुवां परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजूची उतरां आयकोन लोकां जम्या मदल्या थोड्यांनी म्हळें, नीज जावन येवचो आसलोलो तो प्रवादी होस्सू. हेर होस्सू तो क्रिस्त म्हणाले. पूण हेर थोडे म्हणाले, क्रिस्त गलिलेयांतावन येवयेत गी. क्रिस्त दाविदाच्या संततीचो. दाविदाच्या बेतलेहेमांत तो जल्मतलो म्हणून पवित्र पुस्तकी सांगला न्ही गी. अशें आसता अशें ताचे वरवीं लोकां मदें पंगड जाले. थोडे ताका धन्न कैद करूंक सोदताले, पूण कोणेय ताचेर हात घालो ना. पारे पाटी आयले तेन्ना प्रधान याजकांनी आनी फरिसेवांनी ताचे लागीं विचारलें, ताका तुमी धर्ण हाडलो ना कित्याक? पाऱ्यांनी जाप दिली, हो मनीस उलयता ते भाशेन कोणूच मनीस येदोळ उलोवंक ना. फरिसेवांनी तांकां म्हळें, तुमी ताका पिसवाल्यात गी. आमच्या फुडाऱ्यां पैकी जावं फरिसेवा पैकी जावं एकल्यान पुणी ताका येदोळ सत्मानल्ले आसा? नियमशास्त्राची वळख सैत नासलेल्या लोकांचेर शिराप भेजला. थंय जमलेल्या फरिसेवा मदें निकोदेम एकलो. तो आदी जेजूशी गेल्लो. ताणें ताचे लागीं म्हळें, एक मनीस कितें सांगता तें पळयल्ल्या शिवाय वा तो कितें करता तें पळयल्ल्या शिवाय ताका सुखीदार करूंक आमचे नियमशास्त्र आमकां सोडतावे? ते ताका म्हणाले, तूंय एक गलिलेयाकार गाय. पवित्र पुस्तक वाच. गलिलेयांतावन कोणीय प्रवादी उपसना म्हणून तुका कळटलें. लोक तितल्यार
आपापल्या घरा गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तदेव म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, इंग्लिशांत एक सांगणी आसा, इट इज इजियर टू क्रॅक अ सेफ दॅन टू क्रॅक अ क्लोज्ड माइंड म्हणून. एक सेफ लॉक कर जाल्यार क्रॅक करयेत, ओपन करयेत, उक्तें करयेत, पूण एक बंद आसलें मन उक्तें करचें भोव कश्टाचें. हे समयाच्या वांजेलांत पळयत हांव जेजून सांगली ती उतरां आयकून ताणें केल्ली विविध कामां पळोवन सबार लोकां तें तांचें मन उक्तें जालें आनी तें पळयत हांव. आनी ताणें वस्तू येवचो आसलो तो प्रवादी या क्रिस्त म्हणून सांगली उतरां आमकां तें वाचूंक मेळटात. मात्र फरिसेव परत्यान परत्यान तांचें मन बंद करून गलिले येतावन क्रिस्त येतावे म्हळ्यार त्याच चिंतपांत बुडून आसले. आनी त्या मुखांतर तांणी जेजूचो तिरस्कार केलो. मोगाच्या बाबन आमचें मन सदांच उक्तें दवरचें भोव गरजेचें. कित्याक आमचें मन बंद जाता, आमी कितेंय आमच्या जिवितांत शिकोवंक शकना, कितेंय बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकना. आमचें काळीजी मन बंद आसल्या वरवीं धारून जाता आनी तें आमकां देवाच्या कृपेंतावन पयस व्हरता. तर आज मोगाच्या भावना आसल्या परिस्थितीक आमी सांपाडनाशें सदां सुकत्या मनान सोम्याचें उतर आमी आयकून त्या उतरांतय जिविताची मेठां काडूंक आज ह्या बलिदानान सोम्याचो आदार मागया. पान संको 128 128. तुवें सिरसलेले पृथ्वीची देणी हाडून आयल्या भेटोवणे वेळ वावरांनी वसना संगी ही चिनी अर्पिता तुका भक्तीपणी गोवांचो उणो अर्पिता गाका सोरोस समर्पिता बदल क्रिस्ताच्या कुडी रक्ता मागताव बापा कलतेपणा. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदार बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव कनवळ्या बापा, ही आमची दानां प्रसन्न जावन तूं मानून घे आनी तुजेर विरोधलेलो आमच्यो निबर खुशयो दया करून तुका खालत्यो जायश्यो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळांनी सर्व तेय आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या कुडीक आमी दंडवण दितना अवगुणाचें तूं बोळ मोडताय, आमची मनां ऊस उबारताय, वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचें इनाम आमकां दिताय. त्याच जेजू देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय.
बापा तू करोस पवित्र तूंस सगळ्या अपवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत क्रिस्तमरान सोसच्या आदल्या दिसा जेजून आमकां आपलो व्हड मोग दाखयलो आपल्या शिसां बराबर जेवण करतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो आपल्या शिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली तिचे आशिर्वाद घालो तुका दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराची हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात Pavartaso gut pergetuya Jesu melo Jesu जीवन झाला Jesu नव्याने ह्या खातीर भोव मोगाळ बापा जेजूच्या मरणासो पुनः जिवंतपणासो आमी उडास करताव तो संवसाराचो सर्वंदार आमचे बलिदान जावन आमकां तुजे शेवरूंक ताणें आपणाक आमच्या हातांनी घालो सर्वेस्पर आमच्या देवा आमचे मागणे आयक ह्या जेवणांत वांटो घेतलेल्या आमा सुमेस्तांक तुजो मोगाचो आत्मो दी ह्या आत्म्याच्या देण्यानी तुज्या पवित्र सभेंत अदीक एकवटान आमी जियेशें कर फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा पिटर पावल आमच्या गवळी बापा बराबर सगळ्या आमच्या हेरा गवळ्या संगाती आनी तुज्या परजे पासत वावुरतात त्या सगळ्यां बराबर तुज्या पवित्र सभेंत तूं आमकां एकठांय कर आमी मोग करता तांकां विसरूं नाका आनी आमी फावो तितलो मोग करिना तांचोय उडास कर शांतीन मरोवन गेल्या तांची दया कर माया मोगान तांकां तुज्या गोपान घे सर्वेस्परा तुजे लागीं आमी मागताव मगे दांवकार मुरये देवाचे आनी आमचे मये बराबर मगे सुजत निश्कळंक पोती बराबर समज धर्मदूत आनी सर्व मार्तेरा बराबर एक दीस तुजेशी आमकां सगळ्यांक एकठांय कर तुज्या राज्यांत सदांकाल तुज्या मोगाची परब संभ्रमूंक आमकां तूं फावो कर थंय जेजूचो मोग केला ती सगळीं थामान आसतना तुज्या मनाक गीत गायतली त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमचे जिवीत सर्गेच्या बापाक समर्पण दिवन ताची खुशी ताची योजना आमच्या जिवितांत जारी जावच्याक सोम्यान शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गेच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आमक्षिताव तशें आमची दुबातकां बगस आनी आमकां दाणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली काळजाच्या धरुणायेंतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदाहरका कोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धनभुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या मोगान सदांच रावूंक आमकां शत्रगाचे दिश्ट घाल तुजे कुशे प्रमाणे आमी सुमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन
सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे असो. तुमच्याही सोबे आसो. मग असं गुर्तू जाऊन सोम्याची शांती एकामेका पटवूया. क्रिस्त शांती तुमका. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासोत संवसारी येवन कुसार मरून आमकां जिवीत दिल्लो तो. इस्ती देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शिळेत एकवटा रावचे आमी सरूस भागी. सोम्या तुवें म्हजे फावना पूण म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. आमेन. आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळसा ओडत्रेगा रागोणासा मोजेशी येता तो केदीस बोके सोना म्हाका सतमा तातो केदीस ताणे सोना जेजू तुझ्या उतरा प्रकार जियेवच्या आशेता आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळसा ओडत्रेगा रागोणासा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा या पवित्र देण्या वरवीं आमी पातकांतली सुटो आनी आमच्या दिसपरत्या जिणेंत आमी तुका मानू. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमच्याही सोबे आसो. सर्वोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडुपकार. निर्गमन गीत माणसंको 269 269. नमन कुसा बगिरुका तुझे सको दुसरोणा फुलान फळान सरसाव तुका खंयच्याय वाणा मेळना. दुलोप खिळे दुलोप रुका दुलोप वसन सांबाळता. निर्मेलो काळ सदांच भरती शतकांनी आशेलो पापी कुळाक जोडच्यात मुक्ती. बापान पुताक पाठयलो अंकवानारी सावन प्रसुती. देवनार पृथ्वी सलमालो. मोग
मुघल पुता सोवे अंकार मरी आशीर्वादी आमकां बघी म्हणून क्रिस्ताचे कृपेन निवारांक आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतनी बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.